दोनिया आमकां भुरग्यांक तुमाताकून तुज्या राज्यांत व्हरून पावोय दारोनाक तूं कोरोप दोनिया जिवितांतून सोडूं दोनिया आमकां भुरग्यांक तुमाताकून तुज्या राज्यांत व्हरून पावोय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज जावन आमी साल्वादोर सायबाच्या परबेची तयारी सुरू करता. साल्वादोर सायब आमचो आस्कारी, तो आमकां राखता, सांबाळटा, सगळ्या वायट विघ्नांतली निवारता आनी बरें जिवीत जियोंक आदार दिता. तुमी म्हजे गोवाय हो ह्या गवळीक वर्साचो विशय. ह्या विशयाचेर ह्या दिसांनी आमी नियाळ कोत्तेल्या. दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक सगळ्या वेळार आनी सगळ्या सुवातांनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचो उर्बेबोरीत गोवाय जावंक आपयला. आमचे सवें जेजू आसल्यारूच आमी ताची गोवायकी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. तर आमचें जिवीत साल्वादोर सायबाच्या हातान घालुया आनी ताच्या अणभवान ताचे उर्बेबोरीत गोवाय जावंक ह्या मिसा बेटेंत आमकां कृपा मागुया. भयणी भावानो, तुमी मोचे गोवाय ह्या दिसांनी आजच्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्तेल्या. जेजूचे पाटलावदार आमी आनी साक्षीदार कशे आमी उर्बेवंत रायाचे वांगडी सगळीं आमी बापाची भुरगीं. देवान तर आमचो मोग केला, आमीनी ताचो मोग करूंक आनी खिरीतपणी देवाक आमी दिसपटी दिनवासूं. तर आयज आमी आख्ख्या संवसारा पासत मागता हे कोरोना व्हायरस पिडीक लागून जायतीं आमची भाव भयणां घोडेक आमचे मदें ना, घोडेक घरान आसात, घोडेक परदेसान आसात. सगळ्यां पासत आमी मागुया तोच तो जेजू क्रिस्त साल्वादोर सायब पाटशे आनी धोनी ताणें सगळ्यांक आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी कुडे आत्म्याची भलायकी दिवंक म्हूण मागुया. तेच परी आयच्या मिसाचे भेटेन मागता दिनवासणेचे मीस खिरीतपणी थँक्स गिवींग मास इन ऑनर ऑफ एन्सेस्टर्स हे फॅमिली पासत आमी मागुया. आमच्यो अस्कोताय ओळखून दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडेरो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत मागीर सुवार बरे सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासऱ्याच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थया देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे वेळें कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांसतान आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सत्तेल्या वस्तूचो ह्या जिवितान फावत उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेर आमकां चलून व्हर. आमच्या सगळ्या तुजे पुता जेजू क्रिस्तावर वित करो देव, तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. Jeremias
प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान म्हाका अशें सांगलें, वच आनी पेंगटाक बांदपाचो एक रुमाल घे आनी तुज्या पेंगटाक बांद, पूण तो उदकांत बुडोय नाका. सर्वेस्परान सांगलोले पोरमोणे हांवें एक रुमाल विकतो घेतलो आनी तो म्हज्या पेंगटाक बांदलो. दुसरे फावट सर्वेस्पर म्हजे कडेन उलयलो, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंगटांत बांदलाय तो रुमाल घेवन उठ आनी एफ्रेतीस नोदेशी वच आनी थंय एका कोडपाच्या कोनकुलान तो लिपोय. सर्वेस्परान सांगलोल्या पोरमोणे हांव गेलो आनी इफ्रेतीस नोदेशी हांवें तो लिपयलो. जायत्या दिसा उपरांत सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, उठ आनी एफ्रेतीस नोदे सोरशी वच आनी थंय हांवें लिपोवन दवर म्हूण सांगलोलो तो पेंगटा रुमाल घे. म्हणटूच हांव एफ्रेतीस नोदेशी गेलो आनी तो पेंगटा रुमाल सोदून हांवें तो लिपयलोलो त्या जागे वेलो काडलो. त्या रुमालाच्यो वाटऱ्यो जाल्ल्यो आनी तो कित्याकूच उपकार नासलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हेच भाशेन हांव जुदाचे आनी जेरुसाल्याच्या गोरवाच्यो वादऱ्यो करतलो. म्हजी उतरां आयकुची सुवातेर ही नोश्टी पोरसां आपल्या दारून काळजान चलता. पोरक्या देवाचो पाटलाव करून तांची सेवा करता आनी तांकां बोसता. तर ती पेंगटाच्या निरुपयोगी रुमाला पोरी जातली, कित्याक जसो एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिकटून उरता, तशेंच जुदाचे आख्खें घोराणें म्हाका चिकटून उरचें म्हूण हांवें येवजिलें. अशें उलयता तो सर्वेस्पर. हे पोरी, ती म्हजी पोरसां, म्हजी मोहिमा, म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावंक पावतली आसली, पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचे ओडकार. आमचो स्वभाव तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. सगळीं म्हणुया, तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रुचल्यात त्या कोडपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलें आनी आपल्या रागाच्या जाळान आपल्या पुतांक आनी धुवांक ताणें परो घाली. स्वभाव तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हटलें, म्हजें मुखामोल तांकां लिपोवन दवरतलो आनी मागीर ताचें कितें जाता तें हांव पळयतलो. कित्याक खरेंच म्हटल्यार ती एका नागोप्याची सोंसूत, काळजांत विस्वाशीपण नासलोली असलीं भुरगीं ती. जबाब तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. कांयच न्हय ताका देव करून म्हजी आडावट तांणी पेटयली. कांयच न्हय तांकां धरून तांणी म्हजो राग चोरयलो. देखून पोरसां न्हय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांची आडावट पेटयतलो. निर्बुद्धीच्या राष्ट्रांक धरून तांचोय राग हांव चोरयतलो. जबाब तुमकां जुल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. सगळीं उबी रावया. Solve
आपल्या रोचना भितर मालगोरी जावंक आमी आपल्या उदार खोशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केली. Sorbes por azul, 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 sorbes por azul. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून दुसरी एक वपार तांकां घाली. सांसवाचे बिया सारके सर्गीचे राज. एका मनशांक ते बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयले. ते खरेंच सगल्या बियांवून ल्हान पूण वाडटोच सगळे झाड पाल्यावून उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावेली सुकणी येवन ताच्या खांद्याचेर वस्ती कोत्तात. ताणें आनीक एक वपार तांकां सांगली. एके बायलेन आमटें घातलें आनी 3 मापान पिठान तें पुल्लें आनी सगळें पीठ फुगलें. तेच भाशेन सर्गीचें राज. जेजून वपरांनी सगल्यो वस्तू वर्जेक सांगल्यो आनी वपाऱ्यांनी बगोर तो तांचे कडेन उलयनासलो. वपरांनी उलयतलो संवसार रचलेल्या गोपीत आसतल्यो वस्तू उक्ट्यो कोत्तलो अशें प्रवाद्यान भाकीत करून सांगलोलें तें खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमाने. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. पयले भावानो, भोक्तिवंत रुडॉल्फ आक्विबा आनी ताचे सांगाती आयज आमी हांगचें स्मरण कोत्ता. कित्याक भोक्तिवंत रुडॉल्फ आक्विबा आनी ताचे सांगाती आमच्या गोंयान कुंकोडे आयले आनी उपरांत मोगाचे बाबडेनो तांचें मिसांव कितें जालें जायत जावं कुंकोडे शारान येवन जेजूचे पाटलावदार कशे जेजूचे गोवाय ते जाले आनी वेतातूय देवाचे राज परगडटाले. पूण उपरांत तांकां कुंकोडे गांवान मारतीरपण भोगचें पडलें. सगल्यांक जिवेशी मारले. भोक्तिवंत रुडॉल्फ आक्विबा आनी ताचे बरोबर आनीक 4 जाण आसले याज्ञीक. सगल्यांक जिवेशी मारले आनी के भाशेन ताणेन आपलो भवाट जेजूचेर धरलो, देवाचेर धरलो आनी मरूंक मारतीरपण पासून फुडें सरले. आनी ह्या पासत भावार्था पासत पवित्र सभे पासत पाप साहेबान लिओ 13 हाणेन 1893 तांकां आल्ताराचो मान दिलो भोक्तिवंत म्हणून. भयणी भावानो, अशें कितें देवाचें राज आमी फुडें वेताना आमकां घडयेक जायते आटे बिटे पिडापीठ कोस त्रास धुमाडो मेवतलो अशें जेजून आपल्या शिसांक सांगलेलें. आनी हो धुमाडो आजून पासून मोगाचे बाबड्यानो जायतीं आमची क्रिस्ती बाबणां सोंसतात. आनी जेजू खेरीतपणी म्हटलेलें आसा, हांव तुमचें घोवाय. आनी ह्या पासत गवळीक चिटीन पासून तर हांवें पळयत जाल्यार थिंगा आमकां मेवता गवळीक चिटीन शिव वर्तमान परगटना जाल्यार म्हजी कोटा तो म्हाका एक कायदो अशें भाग्योत पावलो म्हणटा. आनी ह्या पासत तुमी म्हजे गोवाय. जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत पवित्रोत्म शिसाचेर देंवलो आनी उपरांत शिसांनी कितें केलें जायत जेजून तांकां सांगलें, वसात सगले रोसडींक म्हजी बरी खबर परगटात. आनी ताणेन वेतातूय जेजूचे जिवंतपणाची खबर परगटली. घडयेक तांकां भिरांत आसली पूण ते भियोंक ना. जेजू तांकां दिसती पडलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत. दोम जाता इतिहासान आमी पळयता पयल्या वेसरान. पूण वेतातूय ताणेन आख्ख्या संवसारभर जेजूचे
गोवाय ते जाले जेजूची जिवंतपणाची खबर ताणें परगटली आनी आयज मोगाचे बाबडे न्हू आख्ख्या संवसाराक आमी जाणाव ही पिडा येयलेली आसा खरना पूण आमकां जाय मोगाचे बाबडे न्हू की आमचें जिवीत आमी बरे तरेन जियोंक जायत्यो अस्कोताय आमच्या जिवितान आसा घडयेक आमकां मोगाचे बाबडे न्हू एक गर्व मिर्जा सापलेपण आनी गिरेस्कायेक लागून आयज मोगाचे बाबडे न्हू आमी दुसऱ्यांक ओडकूंक पावना आमी दुसऱ्यांच्यो अस्कोताय वयर काडटा दुसऱ्यांचें नांव इबाड कोत्ता पूण आमी एकामेकाक पयले सुवातेर आमी एकामेकाक ओडकूंक एकामेकाक सजमूंक दोया मोया ह्या काळार मोगाचे बाबडे न्हू ही पिडा आयल्या कितली गरीब आमचे मदें आसा आनी जेवणा खाणांक आटाविटा ती भोगतात तेन्ना मोगाचे बाबडे न्हू क्रिस्ताच्या तत्वांनी आमी भरलेलीं आसा जाल्यार आमी जेजून दोया मोया केली तेच भाशेन आमी दोया मोया दुसऱ्या सांगाता करूंक हें जावन आसा आमचें क्रिस्ती आपावणें आमच्या पवित्रना वरवीं आमी भागीदारां जाल्या देवान तर आमकां भागीदारां केल्या आनी म्हटलां की तुमी म्हजे गोवाय जायात आनी आमी तर ताची भुरगीं जाल्यार आमी खरेतपणी ताची भुरगीं कशी आमी सदांच आमी ताची खुशी करूंक तुमकां जुलोम दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात तर भयणी भावांनो देवान आमकां रुसल्यात आनी हे पासत आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां शेरमियस प्रवादी देव ताका सांगता एक रुमाल घे आनी तुमच्या पेंगटाक बांद म्हणजे तुजें पेकोट चिटकून रावूंक त्या रुमारान आनी ह्या पासत देव ताका सांगता हो रुमार व्हर आनी खोडपाचे ओवलेन लिपय उपरांत तोबेतान लिपयता पूण उपरांत देव ताका सांगता तो रुमाल वोसांनी हाड जाल्यार तो रुमाल तो सोदून काडटा जाल्यार तो कसलो आसलो ताच्यो वादऱ्यो जाल्ल्यो तिराटे जाल्ले आनी ह्या पासत देव ताका खरेतपणी सांगता जिद्याच्या आनी जेरुसलेमाच्या वादऱ्यो हांव कोत्तलो म्हणटोस कित्याक लागून देवान म्हटलें जायत कित्याक ती देवाचेर विस्वास धरिनासली पोलकिया देवाक बसताली आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेनासली आनी ह्या पासत देवाक इल्लो तांचो राग आयलो आनी ह्या पासत ताणें हें म्हटलें देवान तांकां अशें म्हटलें आनी खरेतपणी ताणें आपलें जिवीत नवसरूंक आयज मोगाचे बाबडे न्हू आमी सुरवात कोत्ता आमचे पुर्बेक सालवादोर साहेबाक जाल्यार आमचें जिवीत मोगाचे बाबडे न्हू सालवादोर साहेबा भाशेन आमी सांग जेजू सदांच ओपाऱ्यांनी उलयतालो आनी सुरिचेराची खबर सांगतालो ओपाऱ्यांनी सावन शिसांक ओदीक सोंपेपण जातालें तेच भाशेन मोगाचे बाबडे न्हू ओपाऱ्यांनी सावन एक तो आयचे शी वर्तमान सांगता ते भाशेन सासवाचें बी सुरीत तें ल्हान पूण उपरांत आमी मातयेन घातल्या उपरांत तें किल्लोता आनी किल्लोल्या उपरांत केद्दें व्हडलें झाड जाता आनी ताच्यो खांद्यो व्हडल्यो जाता सुकणी येवन ताचेर घोटेर कोत्ता ताचेर विसो घेता तेच भाशेन स्वर्गीचे राज म्हणटा देखून आमी मागोंक जाय देह सांसू तें पूण तें मोगाचे बाबडे न्हू जरी तर जेवणान घाली जाल्यार कितली जेवणाची रूच येता ती आमकां थावें आसा देखून ह्या सांसवा भाशेन आमचो भावाट वाडय म्हूण आमी मागुया दुसरे सुवातेर आनी एक ताणें वपार सांगलेलें आसा तें आमटें इल्लें पिठान घालता आनी तें फुलता आनी तें आमटें फुलता येद्देशें तें पूण उपरांत मोगाचे बाबडे न्हू आमकांय पवित्रना वरवीं आमी ताजी आमकांय जबाबदारी आसा तर आमी सांसवाचे बिया इल्लोसो आमकां भवाड्डी दोनया सालवादोर साहेबाशीन मागुया आनी आमी मोगाचे बाबडे न्हू ह्या दिसांनी नव्याना कोत्तल्या तर आमच्या जिविताची नवसरणी वो आमी खंय पावल्या देवाचें उतर आमी घरा लागीं वाचता जायत हे पिळगेक लागून घडयेक आमी फिरगोजेन पावना पूण आमच्या घरा लागीं आमकां जायती आमच्या वडिलांनी संदी दिल्ली आसा पवित्र पुस्तक घडयेक आमच्यान वाचून घरा लागीं जावं आवय बापूय भुरगीं जेवच्या आदीं मेजाचेर तें पवित्र पुस्तक घेवन तेजेर आमी नियाळ करून म्हाका बरें कितें दिसलां तो वाक्य वाचून
अशें तर भुरग्यांनी एकामेकाक शेअरिंग केलें आवय बापायनी कितलें बरें जातलें आमचें जिवीत. जावं घडये तेस कोत्ताना तेरसाचे मागणे कोत्ताना ताचेर इल्लोसो सायडवांचे जिविता वयर नियाड करीत जाल्यार कितलें आमचें जिवीत फायदे जातलें. आनी आमच्या जिवितान हें गर्व आसा जशें आयचे पयले वाचपान आयकलां ते भाशेन देव घडयेक आमच्या गर्वाक लागून घडयेक ही पिडा घडयेक चड जाल्ली आसा. पूण देवाक नाका ही पिडा आमचेर येयल्ली, पूण ताका जाय सगळीं आमी बरे भाशेन जियेल्लीं. पूण आमचें जिवीत आमी ओगडाना जावच्याक घडयेक आयज इतलें दुयेंस आसतना आयज आमची तरणाटीचो फुडार कितें. आयज घडयेक हांगा थिंगा भियोन हांगा थिंगा भोंवन आपलें जिवीत ओगडायता. कितलीं जाणां निमाणी आपलो जीव पासून दिता. आयज कितलीं जाणां ड्रग्स घेवन आपलें जिवीत फुलतें इबाडटा. आयज मोज बावडे न्हू भुरग्यांक जल्माक हाडटा आनी हाडून नदीन उडयता. तसलें घडयेक आयज धारणाचें काळीज एके आवयचें एका बापायचें जाल्लें आसा. असलीं कुत्तुबां वायट कुत्तुबां आमी पयस करूंक आनी हो तर व्हायरस येयला ही जबाबदारी घडयेक आमची म्हण येता. कित्याक आमीन आमच्या हातान हो संवसार दिल्लो ही पृथ्वी दिल्ली पूण आमी ओगडायल्या म्हण येता. घडयेक आयज पोल्युशन जाल्लें आसात. घडये गार्बेज घडयेक हे ते वस्तू आमी हे ते सुवातेर उडयता आनी हे तरेन आयज हो परिणाम जाल्लो आसा. देखून आमी आमच्या जिविताक पयलीं सुवातेर आमी शिकुया आनी पवित्र पुस्तका वरवीं इल्ली गोडसाण आमच्या जिवितान घेवया आनी नवसरणी करून आमचें जिवीत सोंपता तसलें देवाच्या रायचे वांगडी कशी जियोंक म्हाका आनी तुमकां आनी सगळ्या आमच्या आख्ख्या संवसाराक आनी आमच्या सालूच्या फिरगोसकारांक दोनूय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण मागुया. गाना तोयरेचे वेल्यार गीत घेवया C20 पेज नंबर 36 C20. मोच्या बाबडेनो मोचें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवपाक मात असलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या देवागे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका ओपतांव ती दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासरे सुखाक पावय. तेच क्रिस्ता आमच्या सभे वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय इबाडटा. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर कालीन सरता आयज क्रिस्त आमच्या सभे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निचो आनी आमच्या फायद्याचो. भक्तिवंत रुडॉल्फ आक्विवा आनी ताच्या सांगात्यान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत व्हारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट कोत्ताय आनी अशें तांच्या अस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सभे वरवीं
तुझे बोड सुप्रणायन पुरसुटा देखून देवतांनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोवल्या तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नामे येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय पप्पा क्रॉस पोवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड नरगत आपलेच कोशेन कोस्त मरोंक ससंगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवास तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही मोच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते फारवतले हे मोच्या उगडासाक करात वाडताचो गोट पर गोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्ती पिळी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो सोडूंची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रथमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र उगडास कर फ्रांस आमच्या बागेंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गवंडे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गाराभर तिका प्रितीमुखान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास सुरू मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर तांकां निश्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसोडीत मुखामोड फुडें फाव कर आमा समेस्ताची दया करून मागता कुवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्य दोन दुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्ताराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटती तांची सांगाता तुझी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पोफेत आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सोडबुंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयले मागणे सगळी भावार्थानुसार या आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्राय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू कृष्ण बरोवचें नोत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटो आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थ दीस घाल आनी खुशी परमळे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन सोमया शांती सुद्दां काल तुमचे सव्या आसूं तुमची सवय आसूं सोम्या शांती एकामेकाक दिवया
शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडोर वता सुवेतान जोडटे आनी कासडे सांग पूण तुजे काकुतीन मोच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिव तुमी म्हजे गोवाय तो जेजू आमकां उलो मारता ताका आमी चिटकून रावूंक तो जेजू जावन आसा आमकां सोडवंडार ते जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन सालवादोर साहेबाचे पोरबेक आमी तयारी करतना एक मांदवड समुदाय आमी घातलेले आसात तुमी तुमचे स्वता मिसान मागतल्यांक तुमच्यान इगोर्जीन येवंक जायना पूण घरा लागीं तुमी मिसान वांटो घेवचो वो पडोवचें आनी हे तरेन देवाच्या उतराची इल्ली सोजमणी आमी घेवया आनी सुर्गीचे राज वांगडी कशें आमकां जबाबदारी दिल्या ती बरे भाशेन जेजूच्या तत्वांनी आमी जियोंक आनी उर्बेवंत गोवाय आमी सांग तर कितेंपणी आमी सांगलां तुमकां पयलो आमी तेस करतले आनी उपरांत 5 वरांचेर 9 वरांचे मीस एक समुदाय घातलेले आसात तेच परी आमी तुमच्या लागीं मागलां आमचे फिरगोजेक तुमची देणगी खिरीतपणी ह्या दिसांनी तुमी जाणा मारेकार दुयेंस येयल्ले आसात आनी ह्या पासत आमचे फिरगोजेक तुमचो तेंको जावो देखून ती गेटी थोडे भितरल्यान आनी बॉक्स दवरले आसात तुमचे उदार मनान तुमी देणगी घालची म्हूण रावता देव बरें करूं प्रार्थया सर्गीच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोस्ता मरणाच्या उगडासाक उतरावळत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतां घेतला ताचे वरवीं सासण जिवीत आमकां मेळ अशें करून मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पद तुमचे सोव्या सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा Tuji no dorma, magda de na.
sua dia da